अर्दफोण टू आवणे पर्यंत जे इल्युमिनेशनचो जो पार्ट आसा तो स्टार्ट करपाच्या निमित्तान इल्युमिनेट करपाच्या निमित्तान जो आज कार्यक्रम संपन्न जाता. पयलींचे सरपंच सविता आसात, डेप्युटी सरपंच सुनील आसात, सतीश भाव आसात, महेश भाव आनी हांगा जे प्रत्यक्ष जे इम्प्लिमेंटेशन करपी दोन गटांनी अक्षय अजय भाव आसात, ताचे सगळे प्रमुख आनी सगळे इलेक्ट्रिसिटी बनून तेजे भाव सगळे आमचे. वास्तवीक म्हाका दिसता हांव अनेक वेळाचेर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक आमी हांव मंत्री आसतना आतांय बी एक सर्टिफिकेट हांव दियत आसा. कारण सगळ्यांत वायब्रंट आनी सगळ्यांत म्हणटा तें एक्टीव आनी सगळें कामाचें तत्पर आशिल्लें डिपार्टमेंट आसा तें इलेक्ट्रिसिटी. आमी काणकोणाक पळयलें जाल्यार ज्या तरेन आमी अंडरग्रावंड सुरू केलें, अंडरग्रावंडाच्या संदर्भांत एस्टिमेट करप, सँक्शन करप ती प्रोसेस आसा न्ही ती विदीन एक वर्सा भितर जे आसा न्ही कंप्लीट जावन आमी प्रत्यक्षान ताजें काम सुरू केलें. आनी म्हाका दिसता लागीं लागीं फुडले 2 वर्सां भितर आसा न्ही 100% जातले. आनी तातूंत आजच म्हाका दिसता केरी जो पार्ट आशिल्लो पासून ताजें इन्स्पेक्शन करपा खातीर ते केरी वचून 7 भायर सावन ते केरी वचून आनी ताकाय ताजी आमकां मान्यता मेळटली. आनी म्हाका अशें तरेन ही तर बारीक बारीक कामां म्हणजे मोठी कामां जी आसा न्ही आमकां केन्नाच म्हणजे ताजे एक गजाल बरी कशी आमकां की आमचो काणकोणचोच चीफ इंजिनियर आसले कारणान आसा ताजोय फायदो आमकां जाता. ताजे नंतर मिनिस्टर आमच्या बाबतींत आसा न्ही खूब वायब्रंट आसा. म्हणजे आमच्या खंयच्याच कामा बाबतींत ताका क्वेरीज पयशे ह्या विशयाचेर तो केन्ना करिना. आनी ताज्या पेक्षा जे आसा न्ही ते एस्टिमेट करपाक म्हणजे करपाची म्हजी तयार आसना जायना पूण एस्टिमेट करपाची बाकी सगळें आसा न्ही ती डिपार्टमेंटान करता. त्यामुळे त्या तरेन जे आसा न्ही ही प्रोसेस करून जे आसा न्ही की आमची खंयचीच फायर आसा न्ही परत म्हणटी बॅक येना. जे क्वेरीज आसा ते क्वेरीज आसा आनी ताजे एस्टिमेट जे बरे त्यामुळे हे सगळे गजाली शक्य आसा. प्रत्येक जाण तांकां हातूंत अभिनंदन करता. आनी आमी प्रत्यक्ष आज लोकोत्सवाच्या पार्श्वभूमीचेर हांगा जेन्ना उजवाड जाता अनेक वेळाचेर लोकोत्सव आमच्या जंगलांक आनी ताका जंगल में मंगल कशें दिसतलें अशें एक प्रश्न करतले. ताच्या अर्थान आज लायटीचें इल्युमिनेशन जातकच आसा खरेंच जंगल जें आसा हांवें मंगल जाल्लें आसा. त्यामुळे एक असो सुंदर क्षण आज लोकोत्सवाच्या पार्श्वभूमीचेर आमकां सगळ्यांक अनुभवपाक मेळटा. त्यामुळे सगळ्यांनी एप्रिसिएशन केलां, हांव तुमचें एप्रिसिएट करता. आनी फुडें केन्ना तरी एक गेट टुगेदर करुया आमचे. म्हाका हांव जेन्ना हांव वतालो डेली तेन्ना प्रत्येक दीस म्हाका तुमी तुमचें काम कश्ट करता तें पळयतालो. आज परशुराम बाबू हांगा कॉन्ट्रॅक्टर आसा म्हाका जातलें काय ना जातलें काय अशें दिसतालें पूण ताणें इतल्या पोरफुटाचें काम केलां. खरें कौतूक करप तितलें थोडें आसा. म्हणजे सगळेच जाण आमी कौतुका पात्र आसा. आमी एक दिसा अशेंच केन्ना सोंसया आनी ताजो आनंद जो आसा न्ही शेजाऱ्या मारून जो आसा आमी घेवया सगळे. कारण केले की गेले अशें ना करता आसतना एक आमचे अशे भावनीक संबंद ते. कारण प्रत्येक मनीस आसतना जो सांगले पाहिजे सरपंचान सांगले पाहिजे न्ही प्रत्येक मनीस आसतना आपल्या कामाचेर तत्पर आसता जर जाय. आज म्हाका दिसता अक्षय भावाचं नांव बरें तो शांत आसा पूण तो केन्ना तो हें ना खूब बडबडलो की केलें ना पूण तो प्रत्यक्षान काम करता. आनी ती नेगेटिव्ह ना नाल्यार हें जालें ना तें जालें म्हणजे एखादो खांब काडपाचो आसल्यार सुद्दां जो आसा न्ही तो वर्सांक वर्स पेंडींग उरताले. कळ्ळें तुका. म्हणजे फाटले 10 वर्सां तर आमी पळयताले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट सगळे बोध कशी दिसता. आज ते तुमी इतलें हलकें करून उडयल्लें आसा की ताजें कारण अशें तुमी तें प्रॅक्टिकल इम्प्लिमेंटेशन केलें म्हणून तें गजाली शक्य आसा. त्यामुळे अशेंच तुमी काम करत रावात. ही एक मोठी समाजाची सेवा आसा. म्हणजे तातूंतल्यान दुआ आमकां सगळ्यांक मेळटले आनी ताकद मेळटली आमकां. आयज मजा सांगतो तुमकां आज ह्या सबंद 4 वाजून पावस पडलो. म्हणजे गांवडोंगरी पावस पडलो, खोतीगांव पावस पडलो, भाटकाळ पावस पडलो, परतगाळे पावस पडलो पूण आदर्श गांवां पावस पडूं ना. एफेक्ट म्हणजे एक केन्ना आसा म्हणजे देवाचें सुद्दां एक हें आसता पळय वायब्रेशन आसता पळय ते अनुभव हांव घेत आसता. हांव आतांच म्हण न्ही हांव अमकांच की बऱ्याच वेळाचेर सांगतलो की लोकोत्सव आयलो की पावस कसोच येवचो ना म्हणजे अशे अनुभव जे आसा खूब हें आसा. त्यामुळे एक बरी पॉझिटिव्हिटी म्हणजे आमी काम करता म्हणून ती पॉझिटिव्हिटी ती निसर्गाक नितीक सगळ्यांक एक पसंत आसा आनी त्यामुळे एक अनुभव आमकां घेवपाक मेळटा. त्यामुळे अशेंच तुमी क्षण आमी सगळे जाण अनुभव घेवया, बरें काम करया, लोकांची सेवा करूया आनी लोकांचे गुडवील जें घेवया तें पदरां घेतकच आसा म्हणजे आमकां राती न्हिदतना सुद्दां जगतना सुद्दां एक मानसीक समाधान मेळटा. आनी तें समाधान आमी घेवया आनी आमचो संवसार आमी घेवया लोकां कडेन दुआ घेवया. परत एकदां कौतूक करता आनी